भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याचे साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें सदा आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें सदा आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें सदा आनी सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबावलो. आंकवार मरियेतावन जल्मलो. पोन्स पिलाता काल ताणें कससले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकिल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवन जाता. आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणादीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनूय आमच्या पातकांचो आसा. पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थ्याचे बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखून आसा. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाबलां आनी पातका वरवीं दांपुल्ली सर्गींची दारां परत उगडल्यान. जेजूच्या जिवंतपणा विणें आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणेचो शेवटो अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेताव आनी मरताव तर आमी खंडीत जावन ताचे सवे नव्या जिविताक उडताव आनी ताचे संगी राजवट चलयताव. मोरये सर्गाचे राणये, तुजो पूत खरोच जिवन जाला म्हूण सत म्हणून आमी तुजे संगी उल्हास भोगून आलेलुया गायताव. माये, तुजे मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिणेचो संतोश आमकां लाभासो कर. माये, आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार चडटा. जेजू जिवन जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसाक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक चडोवन वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो गूट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणेच्या संतोशांत जियेवया. जेजू जिवन जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक आमी भरवसून राखून रावया. जैतेवन जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो, देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावूंक जाय. तवळ पर्यंत आमी ताचें राज ह्या संवसारांत प्रगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन आमी जियोंक जाय. जेजूचें स्वर्गारोहण पवित्र सभेची चरित्रां आरंभ करता आनी आमी ताचें मिसांव मुंदरूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून पवित्र स्नान घेतल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता प्रगटूंक आनी ताच्यो साक्षी जावंक आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो अंकार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गीन तावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत सराव आसाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवन जातच पेंतेकोस्ता फेस्ता दिसा ताणें मोरये संगी मागणार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी त्या परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान संतोसान आनी बुजोवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेता. देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखयनासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलुया आनी ताणें दिवचे बुजोवणेंत संतोष पावया. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें साबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोव भाग्यवंत अंकार मरये तुजे मजतीन पवित्र आत्म्या काल सदांच सारकें आसलें समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय माये. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें सदा आनी सदां सर्वता। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। चवथो मिस्तेर आंकवार मरियेक कुडी आत्म्या समेत सर्गी घेतात। मरियेचें स्वर्गवरण सर्ग आमच्या जिणेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या भरवशान आमी ह्या संवसारान जियोंक आमकां उलो दिता। देवान मरियेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पयणा उपरांत कुडी आत्म्या सवें तिका सर्गार वेचें भाग फावो केलें। सडवणेच्या चरित्रेंत मरियेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट, तिचो भावार्थ गूंड, देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणीत। देखून देव तुका तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें। अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें। देवान मरियेक कुडी आत्म्या सवें सर्गाक व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया। सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं। सर्ग आमच्या जिणेचो शेवट। तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख भोगूंक अत्रेगया। आमची कूड पवित्र जावन आसा। पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या तर आमच्या आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान राखून रावया। हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां एक प्रेरण जावं। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। पांचसो मिस्तेर अंकार मोरयेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात। देवान आमकां ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी मेल्ल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगोवंक म्हूण रचल्यान। जेजूक देखून जिविताचे हर एक घडये आमी सर्गींच्या अत्रेगान जियोंक जाय आनी सर्गींचें सूख भोगोवंक आयतें जावंक जाय। सर्गार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात आनी आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात। सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत संता भक्त आनी देवदूता संगी मोरी आमची माय सोबता। देवपुताची आवय जावन सोडवणेच्या चारित्र्यांत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या। तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश पावोवंक जाय आनी सर्गी रासान तिका भेटोवंक दीस मेजूंक जाय। आज सर्गीन तावन मोरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनंती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता। तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कालतेपणी मागया। तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवाक करसुचें बरें म्हूण आमचें तें रुपीत करूंक तिचें आदर्श घेवया। आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सदा आनी सदां सर्वता। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय। ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक कमी फौज खातीर। सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां। सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर, सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर, भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती आंकवारींचे आंकवारी आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर, देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर, भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर, खत नातल्ले माये आमा पासत विनंती कर, आपुट माये आमा पासत विनंती कर, मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर, विचित्र माये आमा पासत विनंती कर, सुबोधिनी माये आमा पासत विनंती कर, रसनाराचे माये आमा पासत विनंती कर, सडवणदाराचे माये आमा पासत विनंती कर, भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनंती कर, माना पात्र आंकवारी आमा पासत विनंती कर, परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनंती कर, पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनंती कर, दयाळी आंकवारी आमा पासत विनंती कर, विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनंती विनंती कर। नितीच्या आरश्या आमा पासत विनंती कर। जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनंती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनंती कर। आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनंती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनंती कर। भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनंती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनंती कर। दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनंती कर। दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनंती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनंती कर। सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनंती कर। सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनंती कर। पांत्याफाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनंती कर। पिडेस्तांचे बलायके आमा पासत विनंती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनंती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनंती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर। बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनंती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनंती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासत विनंती कर। आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनंती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनंती कर। अंकवारींचे राणये आमा पासत विनंती कर। सोमेश सांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनंती कर। सैंबाच्या खतावीण गर्भी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनंती कर। सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनंती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनंती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनंती कर। समाधानाचे राणये आमा पासत विनंती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकुळत आमची कर। तुझे ससायकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरसान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौज समचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला। भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 8 वाक्य 20 आनी 2 तावन 20 आनी 6। जेजू आनी ताचे शिस बेतसायदाक येवन पावले। थंय थोड्या जाणांनी एक कुर्ड्याक जेजू सशीन हाडलो आनी ताणें ताका आपोडिसय म्हणून ते पराती लागले। जेजून त्या कुर्ड्याचो हात धरून ताका हळ्ळे भायर आपोवन व्हेलो। थंय ताच्या दोळ्यांक तेंपी लावन ताणें ताचेर आपले हात दवरले आनी कांय पुणी तुका दिसता गी म्हणून ताचे लागीं विचारलें आनी ताची दिस्त पाटी येवंक सुरू जाल्ली तितलीच ताणें जाप दिवन म्हळें, मनीस म्हाका दिसतात पूण रूख चलिल्ले बरी म्हाका दिसतात। तवळ जेजून परत्यान ताच्या दोळ्यांचेर आपले हात दवरले आनी तेदवान ताका सारकें दिसूंक सुरू जालें। तो बरो जालो आनी आतां सर वस्तू ताका स्पश्ट दिसूंक लागल्यो। आनी जेजून ताका घरा पाटी धाडन म्हळें, हळ्ळेक बी वेशी जाल्यार ही गजाल कोणायकी सांगिनाका। देवाचें उतार हें। दिश्ट आशिल्ल्यांक समजनात कुर्ड्याचे आटाविटे। उजवाड देखनातलेलो आनी संवसाराची सोबाय पळयनातल्या मनशांची भोगणां दोळे आसलेल्यांक कळीत जावचें ना। मनशापणाचे गूण आसलेल्यांक मात्र त्या व्यक्तीची भोगणां समजतात। जेजू कुर्ड्याक दिश्ट दिता। कुर्डो जेजूक देवाचो पूत म्हूण वळखता। मनशापणान बरोवन जेजू कुर्ड्याक दिश्ट दिता आनी संबंद बांदूंक घरा धाडटा. संवसारी घर सर्गी घराचें प्रतिरूप. तें हेरांक दिश्ट दिवचें बिडार, सृश्टेची सोबाय चाकचें बोंदेर, मनशापण रुपीत करचें कोटें. हो इरादो सोम्याच्या मिसावाचो. आमी संवसार साबार पावटी कुर्ड्यांक दिश्ट दिवच्या बदलाक दिश्ट काडूंक प्रयत्न करता. सोम्याची देख घेवन हेरांची बगणां समजल्यार, मनशापणाचो वावर केल्यार सर्गींचे राज पयस आसचें ना. संवसारांत जियेतना विविध तरांचें कुर्डेपण दसता आनी त्या कुर्डेपणाच्या बोलोवण्याक आमी बोलता. अशें जेजून जेजूच्या कुर्ड्याक दिश्ट दिवच्या मिसावांत पयस सरता. हेरांक दिश्ट दिवचें आनी तांकां कुटुंबाक फाटी धाडचें एक वर्तें मिसांव जावन आसा. सांसुजेक बुधवाराचें मागणें. सरस्परा कनवळ्या बापा, आमच्या सोडवंदरा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विंचलोय. तेच परी तुवें ताका आख्खे पोवीस सभेचो आमच्या दियसिजीचो शारोती नेमलोय. ताच्या आदारान सोडवंदराचें जिवीत आमचें थंय वाडात वचो आनी सोमेस्त मनशांक ताची सोडवण फावो जावं. सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक आनी सोमेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुजे कृपेचो आदार दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. हे भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर, तुज्या विनतेच्या पदवे खातीर आनी तुज्या अपुरबायेच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पस्को बाप जावन विंचून काडलेल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निस्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मरये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो, म्हज्या सर्व वस्तूंचो भोवमोगाळ मजतदार आनी पातयेनेचो पालक म्हूण विंचून काडटा आनी केदीन तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण हांव थीर निश्चेव करता. आतां तुज्या मानताच्या आश्रा भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण तुजे लागीं लालेवन मागता. हांव सदांच तुजो साकोर म्हणल्या बरी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमक कर. जेजू आनी मरये कडेन म्हजे पासत विनाती कर आनी भोव कर म्हज्या मरणाच्या तणीर खळनासतना म्हाका बुजवण आनी बळ दी. ए अंकवारांच्या राखण्या आनी बापा भाग्यवंत जुजे, जेजू क्रिस्ताक त्याच कथावीनपणाक आनी मोरयेक अंकवारीचे अंकारीक तुज्या विश्वासी राखण्याकाल घेवंक तूं फावो जालोय. ह्या तुज्या प्रिती मोगाच्या जेजूक आनी मोरयेक मुखार घाल तुजे कडेन मागता आनी परत्ता. सर्व आनी तळ्यांतलो म्हाका राखून निर्मळ मनान, नितळ काळसान आनी निस्कळ कुडीन जेजूची आनी मोरयेची सदांकाल सर्व निस्कळपणान सेवा करूंक म्हाका फावो कर. हे भाग्यवंता जुजे, जेजूच्या आनी मोरयेच्या हातान तुवें प्राण केलोय. म्हज्या जिणेक मरणाची मोर पडटना हे भाग्यवंत बापा, जेजूक आनी मोरयेक सांगाता काण घेवन म्हज्या कुमकेक ये आनी जोण दी म्हाका त्या वेळी हांवें मागची एकच बुजवण, तांच्या पवित्र हातान प्राण करची. तुमच्या पवित्र हातान जिणयेंत आनी मरणांत हे जेजू मोरये जुजे म्हजो आत्मो तुमकां ओपून दिता. आमेन. बापसाहेबाच्या इराद्या पासत सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली सबार तेसांवां ती आतां आमी सर्वेस्पराच्या पांया थळी दवरया. आमची तेसांवां सोम्याक भेटोवया आनी देवाची आशिर्वादां आमच्या गरजे आकांता वेळी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्सान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबांक आमी मरिये मायेच्या मानतान समर्पिया. जेजू मरी जुजे ह्या कुटुंबांनी वस्ती करून दीत सर्वांच्या कुटुंबाक बेसावांनी भरून दीत म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये भाग्यवंता जुजे देव मायेच्या पोती सर्गींच्या सोबीत फुलां पदवेदार शेरोती जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका. ये भाग्यवंता जुजे क्रिस्ता पोसक्या बापा रक्तान ताच्या सोडयल्या जातूं बापय भोगता. जुजे बापा पावतूं म्हाका जुजे बापा पावतूं म्हाका जुजे बापा पावतूं म्हाका जुजे बापा पावतूं म्हाका. ये भाग्यवंता जुजे देव कुटुंबाच्या धन्या विसणार देणी बेसावा वांटून धाडतो आमकां. जुजे बापा पावतूं म्हाका जुजे बापा पावतूं म्हाका जुजे बापा पावतूं म्हाका जुजे बापा पावतूं म्हाका. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.